सुरी जाल्या इतले जिवितांत बरोबर बसून ही आयज एक सुरपणाचेर आमचो दीस एक कांय दीस येतलो. आमी केन्ना जाणटी जातली, आमी शेपाय जातली, तर आमकांय तसलेंच काय आयज आमकांच विचार करुया, नियाळ करुया. जरी तर म्हाका दुसऱ्यांनी बरें केल्लें जाय, हांवें दुसऱ्यांक बरें करूंक जाय, तेन्नाच फुडें तुका आनी म्हाका बरें फावो जातलें. सो हीच कृपा आमकां सगळ्यांक मागुया आनी जेजून शिकयलेलें प्रार्थना आवडटान सगळे बरोबर विचारुया. आमचे बाबा मोगाच्या इश्टानो, नेवीज सायबिणीचे फेस्त, पणसाचें फेस्त जे रायचे फिरगोजेन आमी म्हणोंक शकता, गोंयांत पयलें पणसाचें फेस्त हे रायचे फिरगोजेन जाता. कितें भाशेन हे फिरगोजीचो पाद विगार फादर जान्वाऱ्यो द कास्ता, आमकां आदार दिवपी फादर साऊद पेरेरा आनी हांव हे फिरगोजीचो पातकूर फादर पिटर डिसोजा आमच्या रायच्या फिरगोजकारां सांगाता व्हडा उमेदीन आमी तयारी करूंक लागल्यात. आनी कितें भाशेन ही उत्मीक तयारी आनी थोड्याच दिसांनी जातली. 26 तारखेक आमची माडी 5:30 वाजता थेर्स मीस हे माडयेच्या निमतान. आनी कितें भाशेन त्या दिसाक तावन आमची नोवेना जातली 27 तारीख ते 4 तारीख पासून. जायते यादनीक हे उत्मीक वाटेन आमकां वाडोवंक एके भाशेन आमचे फिरगोजेन येतले. आनी हे वर्साक आमी चड करून 10 मानामेंताचेर हे विशय काडलेले आसात. 10 मानामेंत पाडून जेजून कशें रिगून रावपाचें हाचेर आमकां संदेश मेळटलो. सकाळच्या 6:30 वाजता मीस आसतलें नोवेनाचें आनी तशेंच सांजेच्या 5:30 वाजता थेर्स आनी उपरांत मीस.